नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोकणी खबराचित्रात तुमका सगळ्यांक प्रणिता नार्वेकराचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांतूच हाय कमांड आशिल्ली स्वतंत्र पार्टी स्थापन जावपाक जाय, आमदार विजय सरदेसाय. कुडचडे काकोडे पालिकेच्या नगराध्यक्ष पदार कार्मेलिना फर्नांडीस जाल्यार उपनगराध्यक्ष पदार प्रदीप नायक हांची बिनविरोध निवड. केपेचे गार्डन पळयल्यार निव्वळ भ्रष्टाचाराचे एक उदाहरण, नेव्हिल डिकोस्टाचो आरोप. आणि इफ्फीत खासा विभागांतल्यान प्रदर्शित केल्ल्या गोंयच्या 5 चित्रपटांक दरेकी 2 लाख दिवपाचो निर्णय, विष्णू वाघ. आता खबरो विस्तारान. गोंयच्या लोकांक जाय आशिल्ली निव्वळ पार्टी गोंयांत जाता तितले बेगीन तयार जावपाक जाय अशें मत फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी उक्तायला. सनबर्न सारख्या महोत्सवा खातीर दिल्लीच्या उच्च स्तरीय समिती कडल्यान भाजपाचे मनोहर पर्रीकार सारख्या धाडसी मुख्यमंत्र्याचेर चेपण येता. देखून गोंयांतूच हाय कमांड आशिल्ली सरकार सत्तेर येवपाक जाय अशें तांणी मुखार म्हळां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय mnoली. I have been always saying that a party which is of Goan people, which represents secular thought and clean individuals, needs to be formed in Goa as quickly as possible, and it should have its high command very much established and ensconced within Goa, not in Delhi. A high command in Delhi, even with the Aam Aadmi Party, can be bad for Goa. Like you see the case of Sunburn. The party in power here in Goa, including Mr. Parrikar, was saying there should be one electronic dance music festival. Now they have allowed 3. And this Harinder Singh of Sunburn keeps saying that the BJP high command is close to him. Which means that a progressive, forward-thinking man like Mr. Parrikar also can get pressurized by his own high command. Which makes me believe that both the high commands of both these parties is the same. We need a high command in Goa. कुडचडे काकोडे पालिकेच्या नगराध्यक्ष पदार कार्मेलिना फर्नांडीस जाल्यार उपनगराध्यक्ष पदार प्रदीप नायक हांची विरोधाविणे निवड जाल्या. उपजिल्हाधिकारी अजित पंचवाडकर हांचे अध्यक्षतेखाला जाल्ले बसकेत ही घोषणा जाल्या. आमदार निलेश काब्रालान नगराध्यक्ष आणि उपनगराध्यक्षांक परबी भेटयल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर कुडचडेच्यान अक्षय सावर्डेकर. कार्मेलिना कॉन्स्टिट्यूशन करता की अनुपोज ते तुम्ही सगळे काउन्सिलरांनी तेजेर फेथ रिपोज केलो आनी ताका चेअरपर्सन निवडून दिलें. तशेंच काउन्सिल करता आनी तुमकां काउन्सिलाकूय काउन्सिल करून सोदता कित्याक तुमी तेजेर फेथ दिवन वायस चॅरपर्सन केला. आज चेअरपर्सन वायस चेअरपर्सन इज अ पोस्ट where we have to do good for the community in Kuchare. आणि हे तुमका गायडन्स दिवपाक म्हाका व्हडलें ना कित्याक तुमी एक्सपिरियन्स करून तुमी काउन्सिलर ऑलरेडी काम केल्लें आसा. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा की जे कितें कुचड्या वयले जे समस्या आसा, कुचड्या वयले ट्रेडराची समस्या व बाजावरीची समस्या व लोकांची समस्या, तेजेर तुमी लक्ष घालून एक बरी शिस्त आनी बरें एक दिशा तुमी दाखयतले. जशें आमदाराकूय बीन सरसेवकूय बीन सगळ्यांक आनी एक फावटी तुमकां सगळ्यांक घालपासून देवपाक. केपेचे गार्डन पळयल्यार हो 2 कोटीचो प्रकल्प अशें दिसना. हे निव्वळ भ्रष्टाचाराचे एक उदाहरण असो आरोप थळावे समाज कार्यकर्ते नेव्हिल डिकोस्टा हांणी केला. ह्या गार्डनात भुरग्यांक खेळपाची कसलीच सोय ना, पिवपाक उदक लेगीत ना, करंजी आसात मात ते चलनात. हे विशीं थळावे आमदार बाबू कवळेकार हांणी पुराय आडनदर केल्ल्याचे दिसून येता. आरडीएक्स गोवा खातीर कुडचडेच्यान अक्षय सावर्डेकर. केल्या गार्डन प्रोजेक्टाचे पयशे 1 कोटी 90 लाखाचे गार्डन आहे. पयल्या खरोखर अशें दिसपाक तर येना. हाजेर तुमी गव्हर्मेंट अशें सांगपाक. केपें गार्डन हें एक करप्शनाचे एग्जाम्पल केप्यां जावन गेल्लें आसा. हेजेर कमीत कमी 2 करोड मोडली म्हणटा, पण ह्या गार्डनां पळयली जायत एक सादो मनीस पासून सांगतलो की हांगा कितले पयशे मोडल्या जाय ते. हांव पळयलें जायत जाल्यार हें गार्डन म्हणटा, पूण गार्डनाक ल्हान भुरग्यांक खेळपा सारकी एक वस्तू सारकी ना.
आतां हांगा झोपाळे आसा, झोपाळे मोडल्या. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांयाकडे आशिल्ली त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई बाट्टा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक चांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Presenting Goa's biggest family restaurant and bar. A well-defined ambiance that suits every age. Serving authentic Goan and multi-cuisine. A perfect place to celebrate every remarkable moment. Your all-time hunger satisfied here. Casa Bosco, above Cafe Bosle, near National Theatre, Panaji, Goa. Lucky Enterprises Wholesale and Retail Shop. Designer sarees, designer salwar kameez, salwar suits, kurti, leggings, nighty and cotton collection. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. अल्लाह मालिक. ईश्वर दर्शन ट्रस्ट तुमच्या मुखार प्रस्तुत करता महानाट्य सबका मालिक एक है. 182 कलाकार, 6000 चौरस फुटांचे 2 मजली भव्य नेपथ्य आणि म्होवाळ संगीतान नटलेली प्राणप्रिय साईबाबाच्या चरित्राचेर आधारलेली महान नाट्यकृती सबका मालिक एक है. महाराष्ट्रान गर्दीचो विश्व विक्रम स्थापित करपी हे महानाट्य आता म्हापसा शारान श्री बोडगेश्वर देवाच्या आंगणान 25 डिसेंबर ते 29 डिसेंबर मेरेन सद्दां सांजेच्या 7 वरांचेर. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीतकाय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसव उपरांत तुमकां येवकार. अनु इफ्फीत खासा विभागांतल्यान प्रदर्शीत केल्ल्या गोंयच्या 5 चित्रपटाक दरेकी 2 लाख दिवपाचो निर्णय मनरिजवण संस्थेन घेतला. तशेंच फुडल्या वर्साच्या महोत्सवाक गोंयचे चित्रपट दाखोवपाक खासा थिएटराची तरतूद करतले अशी माहिती मनरिजवण संस्थेच्या वावुरपी मंडळाचे अध्यक्ष विष्णू सूर्या वाघ हांणी दिल्या.
मॅकॅनिज पॅलेसींतल्या 2 सभाघरांनी सप्तकांतल्या शुक्रारा, शेनवारा आनी आयतारा अशे 3 दीस चित्रपट दाखोवपाचें थारायलां. शुक्रारा ताचे उक्तावण जालें. ह्या वेळार म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याचे संचालक स्वप्नील नायक, मुख्य कार्यकारी अधिकारी अरविंद बुगडे आनी हेर मानेस हाजीर आसले. आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय mnoली. बरे मिनिंगफुल सिनेमा पळोवपाक मेळना. हे बरे सिनेमा लोक पळयना तो मेरेन त्यांची चित्रपट विशयक अभिरुची ही वाडचेना आनी ती उंच जावचेना. आनी ते खातीर ESCन असो निर्णय घेतलो की आमची थिएटर आसात चडसो त्यांचो वापर फक्त इफ्फीच्या वेळार जावं आमचो फेस्टिवल आहा तेन्नाच जाता. वी थॉट लेट अस पुट दीज थिएटर्स टू गुड यूज. आनी ह्या विचारान मागीर आमी डिसायड केलें की आमचे कडेन कांय फिल्म आसा प्रोक्युअर केल्लीं. देर आर सम व्हेरी गुड फिल्म्स, purposeful and meaningful films which people could see. Apart from that, there are many producers who are interested in exhibiting their movies. गोंयान किंवा महाराष्ट्रान सुद्धा खूबशे प्रोड्युसरांक आपले प्रिमियर करपाक जावं हें करपाक थिएटर मेळना. तर आमी म्हणलें की आमचें थिएटर आसा ताजो वापर जावं न्ही. हें आतां चडूय गर्दी जाली कुशीचें थिएटर आसा ताजो वापर जावं न्ही कॉन्स्टंटली. आनी म्हणून फ्रायडे, सॅटर्डे आनी संडे अशे 3 दीस पिक्चराचे 5 खेळ आयोजित करचे असो आमी निर्णय घेतला. सो आयच्यान हो सुरू जाता विकेंड सिनेमाचो कॉन्सेप्ट. म्हणजे तुमचे कडेन एकूच विनंती आसा की आज हो खेळ जातलो. फाल्यां थिएटर ऑलरेडी एका खाजगी कार्यक्रमा खातीर बुक्ड आसा रोटरी क्लबच्या जावं खंयच्या तरी. सो फाल्यां ताजो शो जावचो ना. परां म्हणजे आयतार दिसा सांजच्या 6:30 वरांचेर हांगा निर्मण आमचें नशीब हे जे कोंकणी गाजलेलें क्लासीक आसा तेजो शो जावपाचो आसा. म्हणजे ताका तुमी येवचे. फुडल्या विकाच्यान दर फ्रायडे at 6:30, Saturday at 3:30 and 6:30 and again on Sunday at 3:30 and 6:30 असे शोज जातले. 5 शो जातले. 5 बरी पिक्चरां हे तुमकां पळोवपाक मेळटली. सरदार वल्लभभाई पटेल हांचे बद्दल पक्षाक आदार आसा पूण मुखेलमंत्री पर्रीकार तांच्या नांवान राजकारण करता असो आरोप काँग्रेसीचे म्हणयारे आलेक्स रेजिनाल्ड आनी राष्ट्रवादी काँग्रेसीचे म्हणयारे ट्रॉयजन डिमेलो हांणी केला. शाळांचे तशेंच शिक्षण खात्याचे हे भगवेकरण आसून पटेलांच्या नांवान गोंयच्या जनतेची आनी शालेय विद्यार्थ्यांची फसवणूक जाता असो आरोपूय तांणी फुडें केला. आरडेक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय mnoली. An image that the RSS are not untouchable. This is being done not voluntarily but under pressure. The NCP would like to state that it honors Sardar Vallabhbhai Patel with great respect because he is one of the tallest secular leaders this nation has produced, who has worked with great leaders like Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru, etc. But what NCP opposes is this run for unity is nothing but poisoning the minds of innocent children, school children, making them hold the hands of RSS leaders, giving an impression that Sardar Vallabhbhai Patel was also a hardcore communalist like the RSS people. What connection has the RSS got to do with Sardar Vallabhbhai Patel? If they had any respect, the Gujarat Chief Minister Narendra Modi has been the Gujarat Chief Minister for over 10 years now. Why did he not think of building of Sardar Vallabhbhai Patel all these years? So is this not to try to polarize and capitalize political gains during the elections, parliament elections which are around the corner? Statue of Unity Run is yet another infantile wisdom of Manoj Parrikar. This is to denounce government's infantile wisdom in implementing Narendra Modi's agenda of coming into lifeline by misusing government machinery and inflicting hardships on students and teachers on a cold holiday morning. First, our Congress stalwart Sardar Vallabhbhai Patel has always had a high place in the hearts of Indians. I welcome all such projects in this memory. However, in the manner in which the riot under trial like Narendra Modi is trying to usurp the legacy of Sardar Vallabhbhai Patel is highly deplorable. Now, why a odd 138th birth anniversary? When the BJP was in power,
at 125th birth anniversary, which was 31st October 2000, they forgot. So 125 म्हणतो विसरले आणि 138 करून लागले. खासगी बस धन्यांच्या संरक्षणाक लागून सरकारान विधानसभेत संरक्षण बिल मंजूर करपाक जाय अशें मत सांत आंद्रेचे आमदार विष्णू सुर्या वाघ हांणी उक्तायला. अखिल गोय खासगी बस धनी संघटनेच्या 4थ्या वर्धापन दिसाचे सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्स आणि हेर मानेस हाजीर आसले. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनवाली. आयले म्हणले की बस सर्विस ना जावचे ना, पूण ती फुडल्या काळात कशी आसतली, फुडल्या काळात फुडले जनरेशन ज्या त्यांचो चॉयस कसो आसतलो, तांकां बसी कशा प्रकारच्यो जाय आसतल्यो हेचोय विचार आतां करपाक लागला. कित्याक आयच्या जनरेशनाक ते मातशें बस बरी बरी जाल्यार ते आजून नंबर हे चॉयस आसता लोकांचो. फाल्यां चेडे चेडवा कॉलेजान वचपाक तांकां सुद्दां एक चॉयस आसतलो, बसीन खंयचे वचप, लोकांचो सुद्दां चॉयस आसतलो बसीन कसो वचप कितें वचप. तेन्ना कांय गोश्टी ह्यो आमी सुदारणा करपाक जाय. इवन प्रायवेट बसांनी सगळ्यांनी येवन आतां ही टिकेटींग हे अशें सुद्दां बाकीचे स्टार्ट केलें. प्रत्येक स्टॉपार इलेक्ट्रॉनिक डिवायसीस लायली की ही बस ह्या स्टॉपार कितल्याक क्रॉस जाली, डायरेक्ट हे तुमच्या एक ऑप्शन डेटा आयलो. ही बस हांगच्यान गेली, ही बस थंयच्यान गेली, ती बस थंयच्यान गेली, ती तो पोस्ट क्रॉस जाली की ते इलेक्ट्रॉनिकाचेर डेटा येवपाक. ह्यो फुडल्यो गजाली सगळ्यो, पूण त्यो करप गरजेच्यो. कित्याक पोन्नेल्या स्टायलीन जे कोण चलयता पळय ते सदांच म्हणटा दिसता तो की एक काम आमी करपा जाय. रेजिनाल्डाक तुमी सांगता हें काम विधानसभेंतलें. कांय गोश्टी कायदो केल्या शिवाय किंवा ही ब्लॅक एंड व्हायट घातल्या शिवाय कांय गोश्टी जायना. हाजें स्पश्ट मत अशें आसा की गोंयचे जे बस ऑपरेटर आसा, प्रायवेट बस ऑपरेटर्स, तांकां प्रोटेक्शन दिवपा खातीर सरकारान एक प्रायवेट बस ओनर्स प्रोटेक्शन बिल हे विधानसभेत घालपाक आमी आमची ताचो एक जोड टाकली ना मारो देऊन त्रास जावपाचे. सो हे हांव जाणावलो आनी आयज हांव गव्हर्मेंटाक सांगून दिता की तुम्ही क्लास 5 सिस्टम कोण दोतोर लोकांक बेनिफीट करताय. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन बस ओनर आहे ते बॉब मारताय बडे की हो गव्हर्मेंट आमकां वापरत म्हणून, आणि हे गव्हर्मेंटान आप सपोर्ट केला म्हणून सुदीप रामणकर हो गव्हर्मेंट येवपाक सपोर्ट केला म्हणपाक शकनालो. कित्याक एक बसीन त्यो सगळी सिटी घायल्यो. विष्णू बरो खाता करतालो ती सिटी सगळी बसीन वाचताली आणि ही सिटीन आमकांय कार्ड धाडले. आय विल रिस्पेक्ट द मॅन्डेट ऑफ द पीपल, बट वॉट इज दिस प्रेझेंट गव्हर्मेंट डुईंग? हे गव्हर्मेंट कितें करता? जे लोकांक एक अपेक्षा दिन तूं पिवून धाडलो आणि हांव स्वता इवन काँग्रेसार रावन सांगत तुका, तूं हांव काँग्रेसार रावन हांवें स्टेटमेंट केला काँग्रेस हावसार रावन प्रेस कॉन्फरन्सार, तूं गोंया बसत सारको रेजिनाल तुवें बरो आहा म्हणत नाल्यार ना म्हणी ताका हायल टॅक्स सांगनी आपण गोंया कितें बरो करतलो आनी रेजिनाल ना म्हणटा जाल्यार हांव कोणाचो हांवें किस एनीबडीज लेक्स. कित्याक आमकां गोंयकारां मोग आहा, आमकां गोंयकारपणाचे, आमकां आमगे जुमनी वालोर आहा, आमकां आमगे जुमनी रेस्पेक्ट आहा. आता घेऊया आनी एक वेवसायीक विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. Uncle's Kitchen, Chinese and multi-cuisine restaurant. After a 27-year service in Mumbai, now at Abonkar's Boutique Hotel, Miramar, Goa. Also One Up Lounge Bar.
serving Indian and foreign beverages with dancing lights and DJ music. Thrown open for public from 20th November at Amonkar's Boutique Hotel, Miramar, Panji, Uncle's Kitchen and One Up Lounge Bar. ती गरम आसा खऱ्यांनीच गरम आसा गाड्यार अशें कर तिच्या हाजे तकलेर वतय एक मरे बरी जर्सी गाय आशिल्ली तिका पळयतना दिसतालें की हिका शुवर 25 लिटर तरी दूध मेळटालें म्हणून मागीर प्रिन्साक तें आवडलें ना पळयतकीर प्रिन्स तिचे फुड्यान गेलो आनी तिका बरो हात घातलो हात घालनाका त्या गायन तेजेर अशी खड घातली आणि तिवूय बीन असल्या जाग्यार रोकडेच तुमच्या मुखार येता येवकार आमी गोंयकार RDX चॅनलाचेर. सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपाक गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आमी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण रिजवतलो नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो राखपा गोंयची सोबीतकाय कोण वावुरतलो ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. विसा उपरांत तुमकां येवकार. साखळेच्या रवींद्र भवनाचे उक्तावण 16 डिसेंबराक मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार हांचे हस्तुकी जातले अशी माहिती साखळीचे आमदार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी दिला. साखळेच्या रवींद्र भवनाची पळोवणी केले उपरांत ते पत्रकारांकडेन उलयताले. ह्या सुवाळ्याक कला आनी संस्कृती मंत्री दयानंद मांद्रेकार, उपसभापती अनंत शेर, दिवचलेचे आमदार नरेश सावळ आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले. RDX गोवा खातीर साखळेच्या सुदेश मयेकार. पण साखळे लोकांची जेच्या कडेन उत्सुकता लागलेली रवींद्र भवन साखळेतले प्रोजेक्ट केन्ना कंप्लीट जातलो काय म्हणून तो प्रोजेक्ट जो आसा तो GSIDCन कंप्लीट केल्लो आसा आनी डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर हांच्या वतीन आमी येता त्या 16 डिसेंबरा दीस ह्या प्रोजेक्टाचे लोकार्पण करपाचें आसा. टोटल प्रोजेक्ट जो आसा तसो मुळा कॉस्ट जो आशिल्लो हेजो एक्चुअली 35 कोटीचो प्रोजेक्ट आशिल्लो बट टायम पिरियड लॉंग जाल्ल्या कारणान हेजो प्रोजेक्ट जो आसा 46 क्रोड्सचेर पावल्लो आसा आनी एट प्रेजेंट म्हणटा तशें सगळें काम कंप्लीट जाल्लें आसा. एक ऑडिटोरियम परत ओपन थिएटर्स आनी ट्रेनिंग रूम्स अशा वेगवेगळ्या लोकांक सत्तरी आनी दिवचले तालुक्यांतल्या लोकांक सगळ्यो फॅसिलिटीज दिवपा खातीर रवींद्र भवन जें आसा तें तयार जाल्लें आसा. उक्तावण जाल्या उपरांत हाजेर कमिटी जी आसा ही रोखडीच एका म्हयन्या उपरांत हाजेर कमिटी सेट जातली आनी तेज्या उपरांत रवींद्र भवनाचो पुराय कामकाज कशें चलचें हाजेर जशें रवींद्र भवन मडगांव कला अकादमी पणजी चलता त्याच धर्तीचेर रवींद्र भवन साखळे हो एक बऱ्यापैकी प्रोजेक्ट जो आसा हो लोकां खातीर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार हे लोकार्पण करीत आसा. खूब खोस भोगता ह्या भागाचो आमदार म्हणून आमी लोकांक बऱ्यो आर्ट एंड कल्चर किंवा बरें आर्ट जे आसा लोकांक परफॉर्म करपाक मेळटले, लोकांक नाटकां पळोवपाक मेळटले, अशे वेगवेगळे प्रोजेक्ट हांगासर करपाक मेळटले. भाजपा सरकाराचो येवजणेचो पावस अजून थांबूंक ना. सरकारा कडेन पयशे नासून लेगीत सरकारान लोकांचे हिता खातीर येवजण्यो राबयल्यात.
काँग्रेस पार्टी विनाकारण सरकाराचेर आरोप करतात अशें उद्देग मंत्री महादेव नायक हांणी सांगलां. राज्य भाषा संचालनालयान आयोजित केल्ल्या लोक भाशेंतल्यान प्रशासन सरकारी येवजण्यांची म्हायती दिवपी कार्यावळीचें उक्तावण केले उपरांत ते उलयताले. ह्या वेळार माचेर मयेचे आमदार अनंत शेट, राज्य भाषा संचालनालयाचे संचालक प्रकाश वजरीकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. आरडेक्स गोवा खातीर मयेच्यान सुदेश मयेकार. सरकार स्थापन जावन आज 18 महिने जाले. भायर पावस थांबलेलो आसा पण येवजणेचो पावस थांबना. येवजणी चालूच आसा. सरकाराची आर्थिक परिस्थिती काही अंशी बरी ना. कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मायनिंग बंद पडला आणि येता येता हांवें विणा सोडून जरा प्रश्न तुमचें उत्पन्न कितें जाय म्हणल्यार मायनिंगाचेर चलता म्हणून दुसरें कांय ना. ती परिस्थिती गोंय सरकाराची जाल्ली आसा. पूण कर्मधर्म संयोगान म्हाका दिसता की काल आमच्या मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट वाचून जायत जाल्यार तातूंतल्यान जानेवारी म्हयन्यान मायनिंग सुरू जातली अशी आमी आशा बाळगपाक हरकत ना. म्हणजे सरकारी येवजणी ज्यो आसात सरकारी येवजणेचो हो पुरेपूर जे कितें गिन्यान जे आसा ज्ञान जे आसा ताची म्हायती दिवपाचें काम जावप गरजेचें आसा. आनी हे सगळे बरे बरे घडटा आसतना आज काँग्रेस पार्टी लोकांची दिशाभूल करूंक पळयता. खून पयलीं जायनाशिल्ले, मर्डर बीन जायनाशिल्ले, डकैती जायनाशिल्ली, चोरी जायनाशिल्ल्यो सगळ्यो जाताल्यो. पूण गेल्या चवथीचो रेकॉर्ड काडून पळयात तुमी. गेल्या चवथीक ह्या चवथीक एक सुद्दां पेपराचेर बातमी ना की जेन्ना कोणी आपले घर सोडून चवथीक घरा वयता तेन्ना खंय तरी चोरी जाली असो म्हणून एकय बातमी ना. म्हणजे इतल्या बरें करता आसतना तें बरें केलें तें वायट हें दाखोवपाचो काँग्रेस पार्टी प्रयत्न करता. चेकपोस्टार टोल दवरलो कितें बिगडलें? 250 रुपये चार्ज करता आमी. कांय बिगडना कारण तांकां जेन्ना आमी बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दितात ते इन्फ्रास्ट्रक्चरचो फायदो त्या लोकांक जाता. आमी जेन्ना शिर्डी वयतात वेलांकणी वयतात तेन्ना आमकां 1000-1200 रुपये टोल दिवचो पडटा आनी आमी 250 टोल जर फारीक केलो तो कित्याक तेंच्या पोटान दुखता. कारण तांकां दिसता कितें गव्हर्मेंट समृद्ध जातलें लोकांक हो पर्रीकर आनी कितें तरी दितलो म्हणून. योजना वेगवेगळ्यो आसात पूण तो जनसामान्या पर्यंत पावोवपा खातीर तो एक म्हत्वाचो घटक आहे. लोकप्रतिनिधी सामान्य म्हणजे ग्रासरूट लेवलचे लोकप्रतिनिधी जे तुमी आज उपस्थित आसात ते आणि हांगासर समाजान वावुरपी इतर समाज सेवा हांच्या माध्यमांतल्यान ही गजाल संबंध जनसामान्यांपर्यंत पावता. तो समजून ह्यो योजना सरकारच्यो योजना व्यवस्थितपणे त्यांच्या दारापर्यंत पावप हे एक महत्वाचे काम आणि ते खंयतरी आज काही अंशी तरी यशस्वी जाता. निमाणे कडेन परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. गोंयांतूच हायकमान आशिल्ली स्वतंत्र पार्टी स्थापन जावपाक जाय आमदार विजय सरदेसाय. कुडचडे काकोडे पालिकेच्या नगराध्यक्ष पदार कार्मेलिना फर्नांडीस जाल्यार उपनगराध्यक्ष पदार प्रदीप नायक हांची बिनविरोध निवड. केपेचे गार्डन पळयल्यार निव्वळ भ्रष्टाचाराचे एक उदाहरण नेव्हिल डिकोस्टाचो आरोप. आनी इफ्फीत खासा विभागांतल्यान प्रदर्शीत केल्ल्या गोंयच्या 5 चित्रपटांक दरेकी 2 लाख दिवपाचो निर्णय विष्णू वाघ. तरीतल्यान गोंयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावा आरडेक्स गोवा. देव बरें करूं.